सुरवातेक सगळी उभी राहूया. आम्ही गायन घेऊया A11 पेज 5. देवा तूं आमचो उरोम, तुका बुजूंक मोदूक येता. देवा तूं आमचो शेवक, जिवी तुका पेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो उरोम, तुका बुजूंक मोदूक येता. देवा तूं आमचो शेवक, जिवी तुका पेटोवंक दिता. बापा पुताक आत्म्या, बुंदोन मोयमा सासना. बापा पुताक आत्म्या, बुंदोन मोयमा सासना. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या पयल्या वाडदिसा समोयार क्लेडन रॉड्रिगीस हे आमच्या सुपुल्ल्या भुरग्याचेर ताच्या फामिलीचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच हे मीस दिनवासनेच्या मनान बेटोयला आपल्या वाडदिसा समोयार नायदिरा रोज डिसुजा आनी नताशा डिसुजा दोगांय जाणां आमचीं तरणाटीं, तांचेर तांच्या कुटुंबाचेरूय आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. तशेंच आनिकूय आमची भयणां आपलो वाडदीस समोरमतात. रोजी कार्दोजो, लेलेन फेर्नांडीस आपलो 21वो वाडदीस समोरमता. कॉनी फेर्नांडीस आनी अनुसियासांव डिकोनिया ह्या भयणींचेर तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागुया. जायतीं आमची भाव भयणां हॉस्पिटलांनी कश्टवतात. तांचें ऑपरेशन जावचें आसा वो कसल्याय दुयेंसाक लागून तांकां पेकोवणी आमी मागता. आनी तशेंच जीं आमची भाव भयणां कोरोना वायरसाक लागून परदेसांत कश्टवतात तांचेय पासत आमी मागता. आमची सगळीं ही इंतेसांवां बापा मुखार खालतीकायेन उबारून हे मिसाचे बेटेंत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समरण कोत्ता बाग्योन कॉर्नेल आनी बाग्योन सिप्रियान दोगूय जाण हे आमकां नमुण्याचे बागिवंत. एकलो पाप साहेब आनी दोगूय जाण मार्तीर. खेरीत भाशेन तांच्या जिविताच्या देखींतल्यान आमकांय भावार्थाची मनशां जावंक, त्यागाची मनशां जावंक आनी जेजूचें शुभ वर्तमान आमच्या जिवितान पाळपी मनशां जावंक आमकां आदार आनी बळ हे मिसाचे बेटेंत मागुया. आनी जायते पावटी घोडे आमी आमच्या जिवितान देवाची बरेपणां अणभवूंक विसरल्या. घोडे आमी देवाचे कितलींच विजमितां अणभवून ओळखून घेवंक ना देवाचे आसणे. देवा लागीं जेजू लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोम्या काकलुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकलुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे पोरजेचे सेवेक भाग्यवंत कॉर्नेलाक आनी सिप्रियानाक जागृत गवळी आनी काळजीदार रोख साक्षी तुवें करून दिलें. तांचे विनोतीन भावार्थान आमकां घोट आनी तीर कोर आनी पवित्र सोबेचो एकवोट सांबाळूंक भार घेवन वावरूंक आमकां कुरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, ओदीक वर्तें देण्याचेर तुमचे दोळे लायात आनी सगल्या परस श्रेश्ठ वायट ती हांव तुमकां आतां दाखयतां. मनशाच्यो आनी देवदूताच्यो भासो हांव उलयन, पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत एक वाजती गांठ वो किनकिनत्या कांसाल्या सारको. देवाचो संदेश दिवचे देणें म्हाका आसत. सगले गुटाचो ओलोक आनी सगल्यो विद्या म्हाका आसत. आनी दोंगोर लेगून एका सुवातेर तान दुसरे सुवातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूर्ण भावार्थ आसत. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय. सगलें म्हजें आसलें नासलें तितलेंय वांटीन, म्हजी कूड लेगून लासून दीन. पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकारना. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया. मोग वस्ता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गर्व ना. मोग माणसुगेची शीम उतरना, आपलो आदाव सोडिना, राग दवरिना, वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. अनितीक मोग खुशाल जायना, स्वतान खुशाल जाता. मोग सगलें भोगसूंक, सगलें सोत मानूंक, सगल्यांचो बोरवांसो दवरूंक, सगलें सोंसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सरतलें. आतवो भासो उलोवचें देणें नौपयत जातलें. विधीचें देणें सोंपतलें. पूण मोग कदींच सोरोना, कित्याक विधीचें देणें आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें अपूर्ण. पूण सोंपून तें येतोच सगलें अपूर्ण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालों, भुरग्या भाशेन वागतालों, भुरग्या भाशेन चिंततालों. पूण एकदां जाणटो जातोच भुरगेपणावेल्यो वस्तूंक हांवें पाठ केली. आतां आमी आरशांतल्यान कशीं गैर गैर कितें पळयतांव, पूण मागीर आमी रूप पळयतल्यांव. आतां म्हाका ओळख आसा ती अर्दी कुरी, मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलों. आतां हीं तिनूच आसात, भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग. पूण हाचे मोदें उत्तम तो मोग. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो,
जी पोरसां वेचून काडल्या ती खरेंच बागी. परतून म्हणुया, जी पोरसां देवान वेचून काडल्या ती खरेंच बागी. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, दा ताराची किनोरी धरून ताका सोड गितां गायात. ताच्या मानाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळे तुमचे हिकमतीन स्तोत्रां गायनांनी ताची वाखाणणी करात. आमचो जबाब, जी पोरसां देवान वेचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळे ताचे कर्तुत्वां विस्वासपणाची. नीत आनी प्रामाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराची प्रिती संवसार उपट बोल्ला. जबाब, जी पोरसां देवान वेचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां बागी. असले पोरचेक आपलें दायज करून ताणें वेचून काडल्या. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवो तुजी प्रिती. जबाब, जी पोरसां देवान वेचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvesporak, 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 soy. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. Soy Sorvesporak, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सोर करची? ती कोणा सारकीं? मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकीं ती. आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचलीं नात. आमी विलापलीं पूण तुमी रोडलीं नात. तर स्नानदातार जुआंव जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस. धोंड वसूलदाराचो आनी वायटोवांचो इश्ट. तोरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदेशी रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, आमचो कॅरेक्टर म्हणटा तो आकारून येता आमच्या स्वभावांनी. आमच्या स्वभावांनी, आमच्या एटिट्यूड्सान आमचो कॅरेक्टर नेटयलोलो आसता. आतां थोडी लोक असलीं आसतलीं तांचो स्वभाव गर्वान भरलोली. दे वील बी फिल्ड वीथ प्रायड. ती कसलेंच उक्तेपण आयतेपण तांच्या जिवितांत ना. नो ओपननेस. तशेंच ती बोगसणे दिवपी मनशां न्हू, तल्लें मन नाच तांकां. तशेंच हेरूय सगळे वाटेन खालतीकाय आनी कसलेंच तांचें बरें एक जिवीत जिवंक ती वावरिनात. आनी असलीं मनशां देवाक अणभवूंक, देवाचो ठाव घेवंक, देवाक रूप पळोवंक, देवाचें आसणें अणभवूंक जिवितान चुकतात.
ती पावनात. दे डोंट रीच टू एक्सपिरियन्स गॉड. दुसरे सुवातेर जी मनशां खालतीकायेन जियेतात, जी मनशां देवाच्या मोगान जियेतात, जी मनशां बोगसोणें दिवंक सदांच तयार, जी देवाच्या उल्याक आयती आसतात, ओपन्नस, जी पोरजां ओ जी मनशां स्टबन नात, दे आर नॉट स्टबन इन देयर लायफ, असली मनशां देवाचो अणभव रोखडीच घेवंक पावतात. आनी मागीर आमी म्हणटलीं ताकाच देवाचो अणभव मेळटा, ताकाच देव ते कडेच उलयता, मोकडें उलयना. तुजें जिवीत पयलें कसलें आसा ताचेर नदर मार. तर ही दोनूय भाशेचीं मनशां, एक भाशेचीं मनशां देवाक अणभवूंक पावनात, दुसरे भाशेचीं मनशां देवाक अणभवतात. भाग्योन पावलू आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां ते भाशेन आमकां ह्यो तिनूय थियोलॉजिकल वर्च्यूज, फेथ, होप एंड लव, हाचेर भर घालून आमकां एक्सप्लेन कोत्ता की ह्यो तिनूय आमकां गरजेच्यो क्रिस्ती जिवितान फळादीक जावंक. आनी तातूंतली पयली म्हणल्यार आमी भावार्थ देवाचेर, भावार्थ जेजूचेर. दुसरे सुवातेर बोरवासो की आमी देवाक रूप पळयतल्यांव, अ होप दॅट वी वील सी गॉड, वी वील एक्सपिरियन्स गॉड. आनी तिसरे सुवातेर मोग देवाचो, मोग पेल्याचो. आनी ह्यो तिनूय थियोलॉजिकल वर्च्यूज आमच्या जिवितांत तर आसात, आमचें क्रिस्ती जिवीत फळादीक जावंक पावतलें. आनी ह्या तिनूय मदें व्हरतें हुंयचें मोग. तुमी हें रिडींग कितलेच पावटी तुमच्या गोडे काजाराच्या संस्काराच्या सेलेब्रेशना दिसा गोडे मिसाचे बेटेंत हें रिडींग तुमी विचून काडलोलें. सगलो बोर घातलेलो आसा मोगाचेर. नाजाल्यार आमी बेश्टी एक वाजते गांठी भाशेन वो किणकिणट्या खानसाळ्या सारकी. वी वील बी जस्ट लायक अ बँगींग गॉंग. कसलेंच फळादीकपण ना, कसलेंच तुज्या जिवितान कांयच बरेंपण मोगा वरवीं येवंक पावना, कित्याक हो मोग नाच आमच्या जिवितान. तर आयज आमकां भाग्योन पावलू म्हणटा मोग गरजेचो. जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान तो ही पोरजां नोश्टी म्हणटा. ह्या पोरजेक कसलेंच बरेंपण देवाचें दिश्टी पडना, कित्याक तीं जावन आसात स्टबन मनशां. तीं जावन आसात मनशां जीं देवाच्या ह्या बरेपणाक आयती नात. आनी असल्या मनशांक जेजू आयज किकोंत कोता. ही इज क्रिटिसायझींग देम फॉर बीइंग a crowd or an audience of people who are not ready or willing to accept God's presence. कितलींच बरेपणां जेजून तांच्या जिवितान केलीं, कितलींच विजमितां, बट दे कूड नॉट सी द प्रेजन्स ऑफ गॉड. हो आनी कोण? जेजू हो आमचोच मरे. सो असलें हें धोरण आमच्या जिवितानूय जाता. आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. हाव इज माय लायफ एवरी डे. आतां तुमी तर हांगासर मिसाचे भेटेंत हाजीर आसात, तुमकां येवंक मेळलां. पयले सुवातेर देवाक आर्गां दियात, तुमकां जिवी दवरल्या आयचे दिसा. कितलींच जाणां न्हिदोन आसतना मरून वेतात, एटॅक जावन कितें जावन. दुसरे सुवातेर हांगासर सावन घरा वेतना तुमकां एक घर आसा म्हूण देवाक आर्गां दियात, नाजाल्यार रस्त्यार रावचें पडटालें जायत्या मनशां भाशेन. हांगासर सावन घरा वेतना तुमकां एक बायक, कार आसा, ह्या खातीर देवाक आर्गां दियात. कितलींच बरेपणां, पूण तरी आसतना आमी म्हणटात हो देव म्हणटा तो म्हाका पावना, म्हज्या जिवितान देव कांयच करिना. असलें आमचें धोरण आसा जाल्यार तें बदलुया भाव भयणीनो. आनी हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना असलें मन भावार्थ बोरवाशाचें आनी मोगाचें आपणावूंक, देवाक दिनवाशी काळजान जियोवंक आमकां आयतेपण हे मिसाचे भेटेंत मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C3 पेज 29.
आमची सगळी गुपिचीत ना आमची सगळी गोटी दुकां आमचे आवडे आमची खासा हे तुकाच भेटता दुनिया तुझे बेटे बरे सगळे साहूंक आमी उंड्याचे कोडके तशेंच जावंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतीत आमचे आवडे तुझे बेटे बरे सगळे जावंक आमी उंड्याचे कोडके तशेंच जावंक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतीत आमचे आवडे म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मराक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, कॉर्नेल आनी सिप्रियान तुज्या भाग्यवंत रॉक साक्षांच्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक भेटयलोली तुजे पोरजेची देणी दयेन मानून घे. जशी तांकां आपले कोश्ट दोग सोसूंक जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं घोटाय मेळ्ळी, तशेंच आमचेर वायट विघ्न येता तेन्ना ह्याच बलिदाना वरवीं आमकांय थीरपण मेळूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत सिप्रियान, भाग्यवंत कॉर्नेल, तुज्या भक्तांची ही परब समारंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. तांचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. तांची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. तांच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांव येता ताका सोय, उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गोड पोरगो ठेवया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एका शिमले पियेता इतले पावटी तो वैभवान येसोर आमी तुजे मरण पोरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचें मीस भेटयला आपल्या वाडदीस समयार आपलो पयलो वाडदीस क्लेडन रॉड्रिगीस, त्याच बरोबर आमची तरणाटी नायदिरा रोज डिसुजा आनी नाताशा डिसुजा, तांचे तुजो आशिर्वाद मागता. त्याच बरोबर रोजी कार्दोज, लालेन फेर्नांदीस आपलो 21वो वाडदीस समोरमता. कॉनी फेर्नांदीस आनी अनुसिसियान डिकुना, त्याच बरोबर टोनी पिंटो, तांचे तुजो आशिर्वाद काड म्हणून मागता. अशांक वार मारिया, देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुसे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आनी आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हस्त्या मुखामळान शांती दियात.
देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीन आसा, पूण तुजी काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D32 पेज 64. Devauntor okan geta, devauno modun vata, doshit samka favosali, irudeni vadunami, zata bapa burgi tuci, zata kori baboin sogli. Zata bapa korgi tuci, zata kori aboin sogli. Moka wantop zata misan, tota koran, tota kavan. Dum osle nedonito, uzvaramcha jivitaco. Zata pretver sakshi divo, zata sorgar santos tuzo. Zata pretver sakshi divo, zata sorgar santos tuzo. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, भाग्यवंत कॉर्नेल आनी सिप्रियान रॉक साक्षांचो उगडास करून तुज्या असोक्त भुरग्यांक धीर दितल्या पवित्र जेवणान आमी आतांच वांटो घेतला. ह्या भाग्यवंतांची देख घेवन शुभ वर्तमानाच्या स्वताक साक्षी दिवचे खातीर ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचे गोठायेन दयाळपणी आमकां भर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां आमी शेवटाचें गीत चलतना आमी कुम्यांव घेतल्या. मातशी चोत्राय दवरची. तोंडार कुम्यांव घेवचें न्हय, हातीचेर घेवचें. तुमचो दावो हात मुखार काडात, ताचेर कुम्यांव घेवन उजव्या हातान तोंडान घालपाचो. वो तुमी उजवो हात हो घेवंक जाता कुम्यांव आनी कन्ज्यूम करूंक जाता. मातशी चोत्राय दवरात आनी कुम्यांवक येतना मास्क मातशें सोकला काडून कुम्यांव घेवचो. पोतून पोतून आमी सांगची नात. मास्क सोकला काडात आनी येयात पुरसांवाक येतना. कम्युनियन प्रोसेशन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात.
क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. शेवटाक आमी गायन घेवया T24 पेज 214. Mahi moche momoga porque maga tujhe bar zaumae unas tuzo son dos moche jinetzo aunidon nam dos sole Coslevi e torpone mire doi muscomozo posso corzo moctuso posso corzo moctuso